ह्या सिजनाक आतां डिसेंबर आनी जानेवारी, डिसेंबराक 2 मेळिल्ल्यो, जानेवारीक आतां 3 मेळ्ळे, पूण 5वी केस तुमी जी म्हणटात ते आजच डिटेक्ट जाल्ली आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार पयली परस आतां केसीस खूब कमी आसा. सद्या आमच्यो एक्टिविटीज रिगार्डींग आयसीस ज्यो करता, अवेरनेस करता, त्यो चालूच आसा. नवे 3 पेशंट मेळ्यात, तातूंत एक शाळेचो भुरगोय आसा. सध्या तो वाळपय ऍडमिट आसा. कितें हाडलेलो तुका हांगा? शनिवार हाडलेले. मागीर आतां ब्लड बी काडून गेले, हांगा सॅम्पल काडून गेले. म्हणजे खंय गेल्लो खंय तर तो? खंय ना, इस्कोलाक वयता. हा, मागीर असो सुट्टी आसली न्हू 10 दिसांची, नाताळची. हा घरा कडेन आसलो. हा, आनी आनी खंय ना? जोर जोर ताका आयलो. पयली सुरवातीक जोर आयलो. हा, ताका बिरेस्तार गेले, बिरेस्तार जोर सुरवात जाला. हा, शुक्रार वाळपय हाडलो, चेक केलो आनी घरा आयलो. आनी शनिवारा परत ताका चेक करून हाड दिले. शनिवार हाडलो आर्मी. तुम्ही कोण त्याचे? वडील. वडील, ओके. मागीर शनिवार हांव म्हणलें. आतां कितले दीस ऍडमिट आसा हांगा? आतां 6 दीस जाले. 6 दीस जाले. 6 दिसांक एकच दीस ताप येयला, आयतार रातचो. हा, माकड ताप म्हणून अशें सांगलें. लोकांनी काजूंनी लाकडांक वतना फूल शर्ट पॅन्ट घालची, घरा आयले उपरांत गरम उदकान न्हांवचे म्हूण दोतोर लोकांक सांगतात. ती मेसेज म्हणल्यार आमी तांकां थ्रू आयसी दिता की तांणी फूल कपडे घालून वचचे, कित्याक वचूंक नाका म्हणून काय शकना आमी. आनी तांकां तांचे ते कामूच आसता, काजू बेंडपाचे बीन लाकडांक वचपाचे. ते वतात आनी ती फॉरेस्ट विजीट करतात, पूण फूल प्रोटेक्शनाक रानांसून आयले की तांणी त्या कपड्याक तोडपाचे आनी गरम उदकान न्हांवपाचे, जाल्यार ते कितें टिक्स लागले आसा त्यो चिट्ट्यो त्यो पडटात. आनी दुसरें हांवें सांगलां, तें DMP ऑयल आयले की आमी तांकां दितले त्या तयारी. प्रुडंटा खातीर महादेव जोशी.